चावडी काणकोण गोवा हे आर.टी.ओ. ऑफिस हांगा आसा. काही शॉपां आसात आनी कदंबाचें बस स्टँड. हांगा एक ईमेल आयलो की आर.टी.ओ. ऑफिसान एक बॉम्ब दवरिल्लो आसा म्हूण. ताणें तर एक काणकोणाक खळबळ मारली. ताणें तर ताजें इन्फॉर्मेशन काणकोण पुलिशेक दिलें आनी काणकोण पुलिसेन हालचाली करून सगळी यंत्रणा जागी जाली आनी हांगा ऑलरेडी आतां चॅकींग चालू आसा. खंय बॉम्ब बी दवरला काय म्हूण पुलीस आनी बॉम्ब पथक सोदपाक लागल्यात, पूण अजून जानकारी काय मेळपाक सुरवात जाली ना. आज गोंयभर खंय तरी मेल येत आसात की बॉम्ब दवरल्यात म्हूण. त्याच बरोबर आयज चावडी काणकोण हांगा आर.टी.ओ. ऑफिसान एक मेल आयलो की कदंबा बस स्टँड आसा त्या कदंबा बस स्टँडा भितर बॉम्ब दवरिल्लो आसा आनी तो केन्नाय ब्लास्ट जावपाक शकता म्हूण. जेन्ना मेल आयलो तेन्ना आर.टी.ओ. कन्सर्न ऑथॉरिटी आहा तांणी पुलिसेक कळयलें आनी पुलिसेचे बॉम्ब स्क्वॉड स्वान पथक आनी बाकीचे सगळे हांगा फूल 2 वरां जवळ चॅक केली आनी ह्या 2 वरां चॅक करतरीक हांगा कांयच दवरलें ना अशें निस्पन्न जालें. पूण ह्याच बरोबर खंय तरी भितीचें वातावरण निर्माण जालां की खंय तरी ईमेल येत आसात की खंय तरी बॉम्ब दवरला म्हूण. आनी ल्हानगा आला रे आला असली खबरी जातली काय कितें अशें म्हूण लोकांच्या मनान भिती बसयल्या. त्याच बरोबर हांगा जे पथक आशिल्ले ते सगळे चॅक करून आतांच भायर सरून गेल्ले आसा. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.